करत नाही तुमचे काहीच कामां जावना म्हणटा तुम्ही कोणा सांगला तुम्ही काल स्टेटमेंट केलं तुम्ही पत्रकार भावाक आमच्या खंयच्याय घालपाचे विशय आसा। हांवें 3 तारखेक 1 वर्स जालें आमचें हॉस्पिटल इनॉग्रेशन केलें आनी हॉस्पिटला भितर सुविधा खुबश्यो दिल्ल्यो आसात, खुबश्यो कमी आसात। विशेष बाबाक सांगला, सीएमाकूय सांगला की बेगिना बेगीन कर, कित्याक अल्टिमेटली कितें आसा सीएमान स्टेटमेंट केल्लो, तुमीच कवर केल्लो, हांवें तो रिपीट केलो। सो हांवें सीएमाचेर हाजेर टिका करपाचे प्रश्न नका, आमचो सीएम आमचे सगळे सरकार आमचें, पूण कितें आसा लोकांक कितें आसता की अल्टिमेटली लोकांक जशें तुमी पत्रकारांक खंय काडटा कॅमेरा लायता तशें लोकूय आमकां येता सांगता बाबा हें कितें आजुनूय आमच्या हॉस्पिटलाची ही वस्तू कित्याक जावना, ती वस्तू कित्याक जावना। सो तेजेर हांवें लोकांक सांगलें की आमी चालू आसा, सीएमान प्रॉमीस केला आनी विश्वेश बाबांनी प्रॉमीस केला। सो ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचें काम आमी करतले आनी म्हाका हांवें तेंच्या मार्फत सांगलां की आतां आमचो कितें आसा पार्टी आनी आमदार हे वांगडा काम करता। सो काल आमचो मंडल अध्यक्ष निवड जालो आनी मंडल अध्यक्ष सांगलें आतां ही कामां तुवें आतां जसो फाटलो मंडल अध्यक्ष फॉलोअप करतालो तशें तुवें फॉलोअप करपाचें, तुजी हांवें सरकाराची टिका टायम लागता न्ही। तेच सांगलें न्ही हांवें कितें सांगलें फॉलोअप चालू आसा आनी फॉलोअप करून ती कामां करून घेवपाक जाय। मंडल अध्यक्षाकूय सांगलां आनी कार्यकर्त्यांकूय सांगलां की आमी सगळ्या सीएमाक मेळोवन आपूण हे बाबा ह्यो कामां आमची उरल्या ही मातशी बेगीन करपाक जाय। कुचड्या वयल्या डेव्हलपमेंट तो 2013-14 आमी चालू केल्लो इतले कंप्लीट करपाक जाय इतलें सांगलां। पूण तुमी बस स्टँडाचेंय नांव घेतलें, बस स्टँडूय तुमचें जायना म्हणून सांगलें ना। बस स्टँड कितें आसा पळय, सावथ गोवान जेन्ना तुमी पळयता मडगांव एक व्हडलो बस स्टँड, ताचे फाटल्यान सावथ गोवाचो सेकंड बस स्टँड कुचड्यार, थंय इतल्यो बसी एवरीडे वयता। सो एक फेज बस स्टँडाची फिलिंग फेज ही म्हाका दिसता 6-7 वर्सां 8 वर्सां पयलीं जाल्ली, सेकंड फेज अजूनय चालू जावना। थंय ऑलरेडी कन्सल्टंट अपॉयंट करून प्लॅन एप्रूव करून दिला, सो तो टेंडर करपाक जाय न्ही। सो ताका काम जीएसआरटीसीक दिलें, ऑनरेबल सीएम जो आसा जीएसआरटीसी चेअरमन आसा, सो आमी फॉलोअप करता। सो हांवें फक्त लोकांक कितें आसता की लोक जेन्ना म्हाका विचारता हें कित्याक जावना तें कित्याक जावना, सो ताका लोकांक सांगूंक पडटा। आनी आमचे काल कार्यकर्ते आशिल्ले सगळे, तांकां सांगलें भिवपाची ना रडपाची ना अशें स्टेटमेंट केलें, भिवपाची ना रडपाची गरज ना अशें स्टेटमेंट हांवें तेणें केलो स्टेटमेंट, तुमी कवर करूना ना, तुका दिता मरे सगळ्या जानेवारी कवर केल्लो, म्हणजे हॉस्पिटल इनॉग्रेट केलें 3 तारखेक आमच्या जानेवारीचे। सो ऑनरेबल सीएमानूच स्टेटमेंट केल्लो काबालाक भिवपाची गरज ना, रडपाची गरज ना, आमी सगळे डेव्हलपमेंट करतले। सो फक्त हांवें कार्यकर्त्यांक सांगलें ते सीएमान सांगलें ताका रिपीट केलें आनी कांयच ना, आनी कितें करपाचें अडथळो कोण हाडटा, कारण सरकारा भितर जे चाल लागपाची हे करपाचें ऑनरेबल सीएमान लावपाक जाय अशेंच सांगलां। तशें न्ही, बट काल तुमचो आउटबस्ट तो दिसलो, तुमी सामके फायर जाले। आमी सदांच तशेंच आसता, आमकां आउटबस्ट जावपाचें कसलें मारक म्हणलें कितें बीजेपी मारक केला हेजे पयलीं कोणाक केला ना? तूं आतां स्टेटमेंट करता मारक कोणाक केला दाखयचें। अरे आमी डेव्हलपमेंटाची दृश्टीन उरता, आमी पर्सनल कोणाचें उलोवंक ना। पूण बीजेपी राग धरता न्हू तो, कोणाक धरला दाखयचो। काल तुमचे एक बीजेपी मंडळान सांगला की बीजेपी रिवेंज घेवपी म्हणून। तें पळय लोकांचें नाका, तुवें म्हाका जें केलां पळय बीजेपीन कोणाचें रिवेंज घेतला दाखयचें मरे। तुमच्याच मंडळान सांगला कोण मंडळ पळय इंडिव्हिज्युअल आउट गोईंग प्रेसिडेंट मंडळ प्रेसिडेंट इंडिव्हिज्युअल एलिमेंट जे डिस्कंट्रोल आसा हे एलिमेंट हांवें सांगलें मरे, जेन्ना मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना गोंयांत येवपाचो हांव रिजायन जाता म्हणून सांगलें। पयर म्हाका पार्टीन एक दीस सांगलें, दुसरे दीस रिजायन जालो आमदार मंत्री म्हण, आमदार म्हण न्ही। सो ज्यो गोश्टी आसा पार्टी खातीर आमी करीत आसा, सो पार्टीन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमी अशेंच करीत आसा, हे फुडें करतले। सो इंडिव्हिज्युअल स्टेटमेंट हांवें काल तुमी म्हजें फूल स्टेटमेंट रेकॉर्डेड आतां हांवें कितें केलां तुमी कडेन उलयता, आज म्हजे कडेन कोण ना, पूण म्हाका कोण तरी फूल स्टेटमेंट घेतलो, फाल्यां इल्लें आपणाक जाय तें तुमी घालता, फूल स्टेटमेंट घालपाक जाय। सो हांवें काल जो स्टेटमेंट केला हांवें खंयचोच निशेध हें करुना, आमी कार्यकर्ते बसलेले तितून रिकॉर्डिंग कोणें केलां आनी अपलोड केलां। सो हांवें सांगलें की मंडल अध्यक्ष न्यू जाला, ते लास्ट मंडल अध्यक्ष 4.5-5 वर्सां आशिल्लो, तोय म्हाका घेवन फॉलोअप करतलो पार्टी कडेन। आतां मंडल आनी न्यू कमिटी जाता ती ह्यो डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट सीएमा कडेन आमी फॉलोअप करपाक जाय म्हणून सांगलां। पूण म्हाजें कितें आसा तें हांवें सांगूना, रडपाची ना गरज ना, हें ऑनरेबल सीएमान स्टेजीर भाशण केलें, तुमी हाडलां मरे सगळें तें 8 MLAचे खंय उल्लेख कामाक 8 एलिमेंट केलो न्ही। अरे म्हाका जेन्ना सांगलें की कोणाक प्रॉमीस केल्लें आनी ताका लागून म्हाका आयज पार्टी हांवें पयलींच्यान स्टेटमेंट केल्लो आसा, 1 वर्स पयलीं हांव स्टेटमेंट केला मरे, तेणें रिक्वेस्ट केलें की ताका घेवपाचो आशिल्लो, सो म्हाका पार्टीन सांगलें रिक्वेस्ट केलो आनी रिजायन जालो। सो केला तें केलां आनी ताका बोलो कामां खंय तरी स्लो जालें ना। म्हाजें कामां आसा ती करपाक जाय। म्हाजें आतां हॉस्पिटल हांवें इनॉग्रेट केलें 1 वर्स पयलीं, आनी तेन्ना ज्यो गोश्टी हॉस्पिटला भितर केल्या, जे गायनेक वॉर्ड केला आनी बाकीच्यो गोश्टी ज्यो केल्ल्यो आसा हॉस्पिटला भितर ह्यो फुडें वचपाक जाय न्ही। आमचे कडेन कितें जाता ते भशेन मागीर फुडें गेले, आतां पळय तितून भितर आतां जर फाल्यां चालू जायना, गायनेक वॉर्ड चालू जायना, ती ओटी चालू जायना, आनी कितें जाता सिस्टमान करपाक जाय। ऑनरेबल सीएम इज अल्टिमेटली चीफ मिनिस्टर आमचो,
आणि त्यांना करता त्यांना म्हाका तेणेय प्रॉमिस केलं सगळे गोष्टी जातल्यो सो हांवें ताका याद केलें. नो वन आणि नंबर 2 क्लॅशेस बांधता हांवें कितें सांगलां तर तूं खबर आहा पत्रकार म्हाका खबर ना मातशें म्हाजें सगळ्या घालनाका लोकांक खबर आसा सर पळय लोकांक आसा वो ना ते लोकां कडेन विचार म्हणून म्हाका कामां डिले जाता न्ही. ना कांयच जायना डिले कामां करून घेवपाक जाय ते डिले कितें पळयला जनतेक लागून आमकां कोणें निवडून दिला आमकां कोणें दिला पार्टीचे आसाच आमकां फाटबल पूण लास्टा निवडून कोण दिता लोक दिता सो जनतेक जर आमी डिलिव्हर करना तर कोणाक घरा धाडटले तुमकांच घालप. मागीर सो आमी आतां 2-2.5 वर्सां उरल्या हितून भितर जे प्रोजेक्ट चालू केले म्हाज्या मतदारसंघ हांव लोकांचे जनरल उलयना आतां हांव मिनिस्टर काय ना सो आमच्या मतदारसंघाची कामां आमी सरकारा फुडें मारपाक जाय आमची कामां चालू आसले प्रोजेक्ट जे चालू आसा कंप्लीट जावपाक जाय. पूण फाटीना तानावडेन सांगलेलें ओपनली उलोवं नाका म्हणून पूण काल कसं तुमी openly? ओपनली उलयले. कितें ओपनली ती उलयलें अशी आतां state- पार्टीचे टिका केल्या हांवें सांगलें अरे आमचे मंडलाचे भितर रिकॉर्डिंग जर कोणें केल्यार अरे आमी मागीर खंय उलोवप तें आतां तूं बायडे विचारता तूं विचारता काय आपुका हें दिवपा नाका सो म्हाजें सांगपाचें पण आमी मंडल इलेक्शन काल जालें मंडल प्रेसिडेंट जेन्ना निवडून केलो जाल्यार हांवें फाटलो मंडल प्रेसिडेंट आमच्या वांगडा डेव्हलपमेंटाची गोश्टी करताले फॉलोअप करताले सीएमा कडेन तुकाय रिक्वेस्ट करता की आतां ह्यो गोश्टी कामाक पडटा तेंकाय रिक्वेस्ट केलं फॉलो कर कित्याक आतां कमिटी स्थापन जातली सो म्हाका दिसता जें हांवें केलां पळय कोणाक निशेध वा टिका करपाची बातम्या करूं ना हांवें फक्त आमच्या forward कार्यकर्ते कडेन लोकांक सांगपाचें काम केल्लें आसा की कितें जाता फाल्यां 2.5 वर्सांनी जेन्ना इलेक्शन येतलें ऑपोजिशन टिका करपाक लागतलें आनी हांवें सांगलां स्टेटमेंटान म्हज्या फाल्यां बोटां दाखयतली हें कंप्लीट जावना तें कंप्लीट जावना तेजेर जायना हेजेर जायना हें जायना अशें न्ही इनिशिएट कोणें केल्लें निलेश टर्बेनान केल्लें न्ही सो सगळे प्रोजेक्ट आनी आमी सगळे एप्रुवल करून करता बेश्टे नाल्ल फोडना हांव केन्ना आज पासून हांवें नाल्ल कसलोच फोडूंक ना